आता मी येयल्ले आसा कोकणान तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळोवंक शकता हे जो निसर्ग आसा हेका म्हणटा सौंदर्य. किती आमाडी लागता नमस्कार. आयज आमी आयिल्ले आसा वेंगुर्ल्या ह्या कोकणांतल्या गांवांत आनी कोकण म्हटल्यार आमकां सगळे कडेन 5000 शेतां पळोवपाक मेळटा जे आमच्या गोंयांत 20 वर्सां पयलीं आमकां पळोवपाक मेळटाले. कोकणांत जायते पळोवपा सारक्यो गजाली आसा. सगळ्यान पयलीं हांगासरलीं देवळां. जेन्ना आमी वेंगुर्ल्या पावले सगळ्यान पयलीं आमी दर्शन घेतलें ते श्री देव जैतिराचें. देव जैतिराचें दर्शन घेतकूच आमी आमची कोकण सफारी आसा ती फुडें घेवन गेले आनी आतां आमी वचपाचे आसले बेतोबाच्या दर्शनाक जे हरवली ह्या गांवांत आसा. आनी वाटेक मेळ्ळो आमकां एक नुस्तेकार. हे नुस्तेकाराचे विचारपूस करपाक लागून आमी थंय रावले. हो जो नुस्तेकार आसा तो डेलीच ह्या पुलार आसता आनी आपले जे डेलीचें काम आसा म्हटल्यार हाजेरसून तो आपलें पोट भरता आनी ताका आमी मेळपाक लागून रावले थंय रस्त्यार. काय नाही सदा एकच मिळाला आमकां. आमकां टायमार बी मेळ्ळो. येदो म्हणतो लेपो मेळटा रे गुरो वयतो का येदो लेपो भायर काडटा लेपे गॅरंटीड आदला हात काडून लेपे काड तरी 2 मिरचे दोन्ही थंयच्यान 7-8 किलोमिटर फुडें वयतकूच आमकां मेळ्ळे देव
वेतोबाचें देवूळ. वेतोबा हो तसो फामाद खूब. हांगासर हजारो भावीक डेली दर्शनाक वेतोबाचे येतात. अशें म्हणटा की ही जी चपलां आसात ती देव घालून गांवाची रक्षा करता शिमेर भोंवन जावं गांवांत भोंवन. ताच्या उपरांत आमी पावले फुडली आमची डेस्टिनी आशिल्ली ती रेडयेचो गणपती. आनी हांगा जेन्ना पावले तेन्ना देवाच्या दर्शनाक एक वेगळो तरेचो भक्त आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. एक मोठोसो बैल. ताणें अक्षरशः देवळान वचून देवाचें दर्शन घेतलें. देवाक तो सामको लोटांगण घालून पांयां पडलो आपल्या तरेन. नर रेडी घेतलो. आतां घर खा आतां हांगा लागीं जागा आमचा न्हू तेजे ते दाखवायला होतं सगळं. आं सकयल ते रोडलो तो दुसरं डंपर घेऊन घेतलो तर तो आं तो त्याच्या सपना नेलं तो आपण काढ म्हणून सांगितलं. हा हो सपना गेलो तो ह्याच मध्ये कोण सांगता आणि कोण सांगता ते प्रसाद घेतले. मागे प्रसाद घेऊन काढलो. प्रसाद काही माऊलीक लायले. सगळ्याक लागले तेव्हा तर परत गावलो पहिलं ते गावलो नाही गणपती गावलो. वाटता तो वर्सान वर्साचो हे ना न्हू. फक्त पेंटूच मारला तेका नाल्यार ते हेजे सगळे हेजे था पयलींचे हो पहिलं स्वयंभू. कलर केले. कलर केले. तेन्ना आमी रेडयेक पावता तेच्या सायडीकूच पयलींच एक देवूळ मेळटा महामायेचें आनी एकदम सुंदर अशें कलाकृती आसा ह्या देवळाची आनी एकदम बरें अशें नवीनीकरण करून बांदलेलें आसा देवूळ हें. जेन्ना आमी रेडयेच्या गणपतीक पळोवपाक वयता त्याच वाटेर सामकें एक 50 ते 100 मिटराचेर मेळटा हें रेडये देवूळ. वेंगुर्ल्याची देवळां हांगासरले नुस्तेकार आनी हांगासरले गांव पळोवन जाल्या उपरांत आमी आयले दर्या देगेर. हांगासरले दर्या वेळ म्हटल्यार एक वेगळे तरेचें हांगासर वातावरण. शांत ना हांगासर कोणाचो गाजा वाजा आसा. ताच्या उपरांत आमी पावले वेंगुर्ल्याच्या बंदाऱ्याचेर. हांगासर वेगळे तरेचो एक सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट हांगासर सुरवात केलेली आसा. वेगळे तरेचें ट्युरिजम हांगासर तांच्यांनी प्रमोट करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी हांगासून हांगा येयल्या उपरांत एक बेस्ट अशी आमकां ट्युरिजम प्लेस आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. तुमी एकदां तरी ह्या वेंगुर्ल्या गांवाक नक्की भेट द्या. आनी जर हो म्हाजो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार नक्की एक लायक आनी एक शेअर करपाक विसरूं नाकात. Thank you very much for watching my video.